आनी आमकां जिते दवरात इतकेंच म्हणणें आमकां जिते दवरात कित्याक आमचो प्रश्न पोटा पाणीचो प्रश्न 25,000 टॅक्सी आहा. सरकारान प्रपोज केल्ल्या ऍप बेस्ड टॅक्सी पॉलिसी गोयच्या टॅक्सी युनियनांचो खर विरोध. ही पॉलिसी आमच्या पोटार आड येतली. आमच्या उदरनिर्वाहाचेर हो थेट हल्लो आशिल्ल्याचे टॅक्सीकारांचे म्हणणे. आमकां ही पॉलिसी मान्य ना. जर ही पॉलिसी स्क्रॅप करूना जाल्यार आमी आमदारांच्या घरा भायर तशेंच मुखेलमंत्र्यांच्या ऑफिसा भायर आनी सेक्रेटरिएटाचेर मोर्चा काडटले अशी ताकीद टॅक्सीकारांनी दिल्या. आमी टॅक्सी वेवसायाचे प्रायव्हेटायझेशन करपाक दिवपाना. ही आमच्या खातीर करो काय मरो परिस्थिती आसा. आमी आमरण उपोशणाक सुद्दां तयार आसात म्हूण टॅक्सीकार उलयतात. पिढ्यान पिढ्यो कश्ट करून पारंपारीक टॅक्सी वेवसाय उबारिल्लो आसा. तो कॉर्पोरेट कंपनींच्या हातान दिवं नाकात अशी मागणी सगळे टॅक्सीकार करतात. ही प्रेस घेवपाचें एकूच कारण आमचें, जी सरकारान गोवा ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर्स गायडलायन 2025 ही गॅजेटेड तेंच्यांनी प्रिंट केल्या आनी ऑब्जेक्शनाक घेयल्या. आतां हेजेर खरें खोटें कितें तें कळना, कित्याक आमकां तेंच्यांनी मार्च म्हयन्यान तेंच्यांनी आमकां आनी आतां तेंच्यांनी ऑफिशियली हो गॅजेट प्रिंट केला. पूण जो आमकां दाखयला पळय हे आनी हितून जमीन आसमानाचो फरक आहा. सो आमकां तेंच्यांनी कितेंचें कितेंच दाखयलां आनी हेजेर तेंच्यांनी प्रिंट आनी कितेंच केलां. हेजेर दाखयलां की ड्रायव्हर्सांक बेनिफीट जातलो म्हणून, हेजेर दाखयलां ऍप एग्रिगेटराक बेनिफीट जातलो म्हणून. सो खरें खोटें कितें तें खबर ना. सो आमकां मेन हे ऍप जर हांगासर लॉन्च जालें, कारण हांवें गोवा मायल्स येयल्ल्याक आमकां भरपूर त्रास जाल्लो आहा. सो हे जर आनी तेंच्यांनी ऍप ओपन केलें आनी खुबशे ऍपांक हांगा जर येवपाक परमिशन दिलें जाल्यार आमचो लायव्हलीहूड सारको काबार जातलो. कित्याक लोकलाक बिझनस कांयच उरपाचो ना. तर लोकल सद्या सर्वायव जाले आमचे ट्रान्सपोर्ट बिझनसाक, जे लोकली आमी हांगा हॉटेलांक स्टँडां घेवन चलयता पळय ते. ही ऍपां येयले उपरांत आमकां जर बिझनस कांयच जावपाचो ना. सो मेन आमचो ऑब्जेक्शन आमी ताकाच लागून रेज करता की जर ऍपां येयली जाल्यार आमचें लायव्हलीहूड काबार जातलें. म्हणून आमी ही सरकारान जी गोवा ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर्स गायडलायन 2025 हाडले पळय हेका आमचो पूर्ण निशेध आसा. सांगचें म्हटल्यार आमी आतां म्हाका सुमार 40 वर्सां जालीं, 40 इयर्स एज अ टॅक्सी ड्रायव्हर, आनी आमी अशी सर्वीस दिल्ली आसा टॅक्सीवाल्यांनी रातची जावं दिसाची जावं खंयच्याय वक्तार आमच्या लोकांक पळय आमच्या ट्युरिस्टांक जाय त्या प्रमाणे आमी सर्वीस दिल्ली आसा. आनी जेन्ना आतां आमकां एपाचेर भाडें मार म्हणटा ते पयले सुवातेर आमच्या वर्सा प्रमाणे आमच्या कडेन ते एपूय ऑपरेट करपाक जायना. दुसरें सांगचें म्हटल्यार जरी तर आमी अंजुना सुट्या दाबोली घेवन भाडें गेले एपाचेर, आमचें कळ्ळें कितें पावयल्या उपरांत येवपाक केन्ना दुसरे दिसा तिसरे दिसा चवथ्या दिसा, कित्याक एपाचेर तुका भाडें लागतलें तेन्ना तूं घरा घेवन भाडें येतलो. आनी आमच्या तितूर दाबोली एक सुमार 2,000 भाव आहात टॅक्सीकार. तेंचें कितें समज हें सबसिक्वेंटली हांगर म्हणया मोपा गेले, मोपाय तशेंच आमचे आहात भाव, ते कितें करतले आमी भाडें हाडूंक तितूर गेले जाल्यार. दुसरें सांगचें म्हटल्यार एक एपाचेर भाडें घेवन तर तूं सांखळे गेलो येवपाक भाडें तुका सांखळे सुटया ना, तुवें खाली येवचो पडलो. आनी एका दरेक अशें आसा की ते एप आमचे थंय पावले की ना तितूर इंटरनेट ना. सो हें म्हाका दिसता एप फिजिबल ना कशें, कित्याक एपाचेर हें जावपाचें ना. दुसरें आमी आतां हें करिना, डिफरन्शिएट करिना. गोवा मायल्स पळय आहा आमच्या गोंयांत, गोवा मायल्स ते बाबडे हांगर येवन तोवमोवता, तांकां वचपाक भाडें मेळना, ते तोवमोवता हांगासर. जाल्यार आनीक दुसरें हाडूंक सोदता, ओला उबर आनी हे दुसरें हाडूंक सोदता. हें सरकारान चिंतलां तरी कितें, गोंयकाराचें चिंतलां कितें. गोंयकार आमी सेल्फ एम्प्लॉयड म्हणून हांगर हें काम करतात. आमचे सगळे गोंयकार भाव हे तर सगळे बिझनस तर सरकार काडून घेवंक सोदता आनी ते ओला आनी उबराक भायल्याक दिवंक सोदता. जाल्यार सरकार हें स्वयंपूर्ण गोंयाक खंयचें म्हणटात, हे सेल्फ सफिशियंट आमी आहात खंय. कितें चिंतलां सरकारान, कितें तरी आमच्या पासत. आमी पळय हो उगोत पावल्लो आसा, हो पावल्लो आसा. तुमकां खबर आसा उत्तर प्रदेश आनी दुसऱ्या गांवांनी आमच्या स्टेटींनी फार्मर हँग करून मरता, कित्याक ताका जाय त्यो सवलती सरकारा कडसून मेळना. फाल्यां ह्योच परिस्थिती आमची गोंया पावपाची पडल्या, आमची ही पायी येवपाची पडल्या की ह्यो टॅक्सीकार हांगर हँग करून मरपाचो उरला. जी गोवा ट्रान्सपोर्ट कॅब एग्रिगेटर गायडलायन सरकारान जी हाडल्या ती जावन आसा आमचो ट्रेडिशनल जो पारंपारीक बहुजन समाजाच्या हातीन आसलेलो धंदो टॅक्सीचो धंदो सोंपोवपाचो. टॅक्सीचो धंदो न्हू, रिक्षेकार
पायलट रॅपिडो तेंच्यांनी हाडला म्हणजे पायलट जे आमच्या इंडियन गोंयानूच ते पायलट म्हणून आसले पळय तांकां सुद्दां सोंपोवपाचो सिस्टम आहा हो सरकाराचो. सो आयज आमी हेजेर निशेध करता, कडक उतरान निशेध करता. जर आमचो मुवमेंट आहा तो स्लो स्लो वाडत रावतलो. सरकारान आयज आमकां 30 दीस दिला ऑब्जेक्शनां घालपाक. आमी टॅक्निकल आनी लिगल टर्म्स पळयता चालू आहा आमच्या ऑब्जेक्शनाक वयतलीच. बट सगळ्या टॅक्सीकार भावांकूय सांगूंक सोदता दीस इज अ व्हेरी सिरियस मॅटर. आयज तुमी दोळे उगडात, कितें चल्लां तें पळयात. ट्रान्सपोर्ट स्टेक होल्डरांनीय सांगूंक सोदता बाबा तुमी उगडात दोळे आनी पळयात आयज कितें चल्लां तें. हे कॅब एग्रिगेटर गायडलायन्सा प्रमाणे ओला, उबर, ड्रायव्हजी, झूमकार, रॅपिडो म्हणजे सगळ्यो ज्यो मल्टीनॅशनल कंपनी आहा त्यो गोंयांत येतल्यो आनी आमकां सोंपयतल्यो. हेज्या पयलीं ह्यो मल्टीनॅशनल कंपनी जंय जंय फिजिबल आहा ते मेट्रोपॉलिटन सिटीन येवन सुद्दां सगळ्यांचे धंदे सोंपयल्ले आहा. बेंगलोर, बॉम्बे पळोवंक वचात न्हू तुमी ते म्हणटा हे फिजिबल आहा. हे फिजिबल आसून सुद्दां थंय रिक्षेकार आनी टॅक्सीकार सदांच स्ट्रायकाक वयता. सो आमचो हेजेर कडक निशेध आसतलो. जर सरकार आमचेर जर हे लागोवंक सोदता आनी आमचो बिझनस सोंपोवंक सोदता नाल्यार आमी सोंपतले. बट आमच्या वांगडा हे राजकारणी सोंपतले. जर हे राजकारण्यांनी नोंद घेवपाची, आमच्या आमदारांनी नोंद घेवपाची. आमी जर मोडटले एका म्हयन्या भितर जाल्यार तुमचें राजकारण चलचें ना. हांव आमच्या मतदारसंघात रावून हांगर शिवोले मतदारसंघात रावूंक सांगूंक सोदता आमचो जो आमदार आहा दिलायला लोबोत दे आर प्लॅनिंग एंड दे आर थिंकींग टू कळत 4-5 मतदारसंघ काबीज करतले म्हणून. हे ड्रीम आहा तुमचो न्हू तो आमी कसोच फुलफील करून दिवचो ना. आमी तुमच्या कडेन केन्ना जेन्ना आमच्या पोटाचो विशय आहा पळय तेन्ना आमचो पोटाचो विशय हो रिजॉल्व जावंक जाय. सरकारा कडेन मागूंक सोदता सीएमा कडेन आमी तुमचे कितें मिसअंडरस्टँडींग आहा सायडीक काड. आमी तुमचे, आमी गोंयकार, आमी गोंयकाराच्या हातीन जो प्रत्येक घरान कोस्टल बेल्टाचो धंदो उरला निमाणो गोंयकाराच्या तो सांबाळून दवरपाक आमकां तुमी मदत करपाची. जर हो मुवमेंट फुडें वाडत रावतलो, जर सरकारी गायडलायन्स पॉलिसी जी आहा हाडल्या ती स्क्रॅप करना ते पर्यंत आमचो निशेध सभा ही सगळ्या आख्या गोंयांत जातली. आवाज हो सगळ्या कडेन जातलो. फायनल पासून आमी मरतले. सो झगडून मरतले. हे सरकारान नोंद घेवपाचें. झगडून मरतले सरकारान नोंद घेवपाचें आनी आमच्या आमदारांनी आमकां आयज सपोर्ट करपाचो आहा. हेका सोल्युशन, हे पॉलिटिकल सोल्युशन आहा आमकां खबर आहा. आमचो धंदो आनी आमचें पोट वाचोवपाक नाल्यार आमी तेंचे कडेन आहा, नाल्यार तांकां आमी गोबरान न्हिदोवपाक सुद्दां रेडी आहा. हे तेंच्यांनी आयज नमूद करून घेवपाचें. आनी हांव आमच्या गोंयकारांकूय सांगता आयज हो धंदो आमच्या गोंयकाराच्या हातीन उरोवंक जाय जाल्यार तुमचो आमकां सपोर्ट जाय. कित्याक गोवा मायल्स आनी कॅब एग्रिगेटर गोंयांत येयल्ल्याक आमी जे पळय ब्रँड एम्बेसिडर आसले ते माफिया जाल्या. त्या माफिया जावन पडल्या. सरकारान आमकां माफिया हो टॅग मारलेलो आहा. तो टॅग कित्याक लागून मारला? कोणाची पोटां भरपाक लागून मारला? आप स्वार्थाक लागून मारला हे लोकांक कळोंक जाय. कित्याक हांव मरे लोकांक आमकां लोक जाय, आयज आमचे गोंयचे लोक जाय. गोंयचे जनतेक आवाहन करता आमी माफिया न्हू, आमी तुमच्यातलेच. आमी वी आर नॉट माफिया. सो आयज तुमी जर आमच्या कडेन रावतल्यात नाल्यार हो निमाणो वेवसाय आहा गोंयकाराचो तो गोंयकाराच्या हातीन उरतलो. सो जी सजेशन ऑब्जेक्शनां मागल्यात ती सगळ्या टॅक्सीकारांनी, रेंटेकारवाल्यांनी, सगळे टुरिझम ट्रान्सपोर्ट स्टेक होल्डरांनी ऑब्जेक्शनां घालूंक जाय. एज वेल एज आमकां आयज सपोर्ट जाय. आयज आमच्या गोंयकारांचो सपोर्ट जाय. तुमचो आयज सपोर्ट जाय ऑब्जेक्शनां घालपाक. सजेशन जी मागला न्हू ऑब्जेक्शनां घालपाक सपोर्ट तुमी करात आयज. नाल्यार हो धंदो आयज आमच्या गोंयकाराच्या हातींतलो वयतलो. हो निमाणो धंदो आहा. कित्याक सगळे धंदे सोंपलेले आहा. हो निमाणो धंदो आहा. कित्याक आख्या कोस्टल बेल्टार आतां हांव आतां वागातर रंजनच्यान जन्माक गेल्लो. दीस इज द फर्स्ट प्लेस टुरिझम चालू जाल्लें हांगर गोंयांत. सो 70s जेन्ना आमी हे टुरिझम 60s आफ्टर लिबरेशन टुरिझम चालू जाल्लें आहा आनी खुबशीं जाणांची तिसरी पिढी ह्या धंद्यान आहा. म्हाजी सेकंड जनरेशन, म्हाजो अंकल टॅक्सीन आसलो आनी म्हाजे कजन, चुलत भाव, फॅमिली म्हाजी चडशे टॅक्सी शिकलेले भुरगे. हांव पोस्ट ग्रॅज्युएशन करून सुद्दां ह्या धंद्यान आहा. आनी चडशे सुशिक्षीत भुरगे आहा ते आमदाराच्या दारा कडेन वतना जेन्ना हॉटेल जर गांवांत जाता पळय तेन्ना आपापली गाडी काडून सेल्फ एम्प्लॉयड रावता. जर आमी सेल्फ एम्प्लॉयड नाल्यार आयज हेंच्या पांया कडेन हे एग्रिगेटराच्या अंडर आमी कित्याक रावपाचें? आमकां सरकारान यू कम वीथ सम मेकॅनिझम. सरकारान कितें तरी हाडात आनी आमकां जिते दवरात. इतकेंच म्हणणें आहा म्हाका. आमकां जिते दवरात. कित्याक आमचो प्रश्न पोटा पाणीचो प्रश्न 25,000 टॅक्सीकार आहा. रिक्षेकार, रेंटकारवाले, रेंट बायकवाले, मोटर पायलट धरून खूब जाण आहात. सो आमची गोंयची पॉप्युलेशन 20% पॉप्युलेशन इज डिपेंड ऑन दीस बिझनस. सो इट्स हंबल रिक्वेस्ट. आमच्या गोंयकार भावांक एक रिक्वेस्ट करता, मनाच्यान रिक्वेस्ट करता तुमकां तुमी हो आमचो निमाणो धंदो जो आमच्या हातीन उरला तो वाचोवपाक तुमी आमकां सपोर्ट करात. वी आर नॉट माफिया. आमी माफिया न्हू. आमी गोंयकार. आमी आमच्या पोटाक लागून झगडटा आनी ह्या सरकारान, हुकुमशाही सरकारान आमकां माफिया करून उडयल्या. सो रिक्वेस्ट आहा जेन्ना जेन्ना आमकां ऑब्जेक्शन सजेशन पावूंक जाय ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान तेन्ना सगळे टॅक्सीकार पावयतले आनी लोकांनी आमकां सपोर्ट करपाचो.